फ्रांसीस डिसोजा आनी पांडुरंग मडकयकाराक निमणे मंत्री पदावेल्यान देंवोवपाचें थारलें. तांचे दोगांच्या जाग्यार आतां निलेश काब्राल आनी मिलिंद नायक नवे मंत्री. आज सांजे दोगांचोय सोपूतविधी जाता. मात ह्या दोगांक फ्रांसिसाची आनी मडकयकाराचीच खाती दितले काय आनी खंयची ताचेर अजून निश्चित म्हायती ना. बीजेपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शहान काल मुख्यमंत्री पर्रीकार तशेंच मंत्रिमंडळ आनी खाते बदला विशीं ट्वीट केल्लें. I am happy की I to know that honourable chief minister mister Manohar Parrikar has म्हाका कॅबिनेटान भितर घेता आनी I hope that his expectation चे प्रमाणे हांव काम करूं शकतलो. आज जनतेक कुडचड्या वयल्या जनतेक हांव म्हाका दिसता पयलीं सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी म्हाका आमदार करूं ना जाल्यार हांव मंत्री जावंक पडना आसलें. आज कुडचड्या जनते खातीर सेवा खूब केल्ली आसा, हेजे फुडें करतलो. आज जी गोंयभर जी सेवा करपाची जी म्हाका ऑनरेबल सी एमान म्हाका आनी पार्टीन बीजेपी पार्टीन म्हाका दिल्या, हांव ताका मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी काम करपाची पद्दत जी आसतली ही लोकां मदीं वचून काम करपाची पद्दत आसतली. आनी जे जे विशय आसा हांव लोकां कडेन मागता की काम करतना कितें चुकी जावंक शकता, चुकी जाल्यार म्हाका येवन सांगपाक जाय, दुसऱ्याक आनी तिसऱ्याक सांगनाका. म्हाका पत्र बरोवपाचें नाजाल्यार म्हाका फोन करपाचो नाजाल्यार SMS करपाचें की हें कितें कितें करता तें चुकता, हेका करेक्ट करचें. हांव तांकां आपोवन बसोवन उलोवन करतलो. पूण बेश्टें मागीर आतां आमी मनीस आमकांय दुखता की केन्ना चूक जाता तेन्ना करेक्शन करपाक जाता, पूण बेश्टें फेसबुकार ट्विटराचेर आनी हेचे मिडियमाचेर न्यूजपेपराचेर बातम्यो घालून आमकांय मागीर दूख लागता. तेन्ना लोकां कडेन मागता की जी सेवा म्हाका ऑनरेबल सी एमान सांगला की करपाक जाय ते सेवे खातीर हांव उपलब्ध आसतलो. आज म्हाका खबर ना कितल्यांक शपथविधी, पूण म्हाका दिसता 4 कितें आसतलें अशें म्हणटा. पूण ते शपथविधी घेवपाक हांव ऑनरेबल सी एमाक, आमचे भाजपाचे अध्यक्ष आनी आमचे सेंट्रल लिडरशिपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा, म्हाका हो जो चान्स ऑपॉर्च्युनिटी दिला म्हणून.